लागलं ना? येस. विद्याभारती गोवा आणि पुरुषोत्तम पांडुरंग कामत सन्मान समितीच्या वतीने आमचे आवाज येतो, तुम्ही बोलले काय प्रॉब्लेम? सगळ्यांना नमस्कार. आमचे मानाधिक विद्याभारती गोवाचे संरक्षक वेलिंगकर सर, सुभाष वेलिंगकर, विद्याभारती गोवाचे अध्यक्ष डॉक्टर सीताराम कोरगावकर आणि पुरुषोत्तम पांडुरंग कामत सन्मान समितीचे अध्यक्ष श्री अनिल पै काकोडे आणि आमचे वेगवेगळ्या शाळेचे जे मुख्याध्यापक आणि पदाधिकारी जे असतात ते पदाधिकारी आणि पत्रकार भावांनो, सगळ्यांचे तुमचे हांव स्वागत करता. एक थोडक्यान सगळ्यांचो परिचय करून दिला. म्हणजे उजव्या बाजूक जे बसले ते असतात सुभाष वेलिंगकर सर, जे आमची विद्याभारती गोवा जी संस्था आसा शैक्षणिक ताचे संरक्षक जावन आसा. मागीर तांचे फुडें जे बसले ते आसात जावन डॉक्टर सीताराम विठ्ठल कोरगांवकर, हे तशे GMCन प्रोफेसर आशिल्ले, रिटायर जाले आणि आता विद्याभारती गोवाचे अध्यक्ष. तांच्या उजव्या बाजूक जे बसलो ते आसात अनिल पै काकोडे, हे मेकॅनिकल इंजिनियर आणि एक प्रसिद्ध उद्योजक असे जावन आसात. ते पुरुषोत्तम पांडुरंग कामत सन्मान समिती जी आसा ताचे अध्यक्ष आसात. आणि एकदम उजवीकडे जे बसल्यात ते आसात सूर्यकांत लाडू गावस, ते विद्याभारती गोवाचे ट्रेजरर. असे सगळे जमिल्ले आसात. हांव आमच्या राव माधव केळकर आणि विद्याभारती गोवाचो सेक्रेटरी. हांव डॉक्टर कोरगांवकराक रिक्वेस्ट करता की ताणें फुडले हें करपाचें. अनिलजी काकोडे, तुम्ही आम्ही आज जे मेळ्ळ्या प्रेस कॉन्फरन्स जी घेतल्या ती पुरुषोत्तम पांडुरंग कामत हांच्या 81वा वाडदिवस आमी करपाक सोदता. ते आमी कला अकादमीक आयतार दीस 4 वरांचेर दवरला, सवाय 4:30 वरां. ताका तुमी सगळ्यांनी येवचें आणि तुमी जरा ताचे पब्लिसिटी दिवची, ही आमची तुमची कडेन मागणी. आता कितें आसा, ह्या मनशान भरपूर काम केल्लें आसा, बरीच वर्सां, आनी तांचे कडच्यान मातशे 60-70 भुरगे पास जावन गेल्ले आसता ओवर द पिरियड्स. बिकॉज ही इज नाव 80 आनी स्टार्ट करियर केलें एट यंग एज ऑफ 16-17 वर्सांचेर. आनी गोंयांत येवन ताणें चालू केलें आनी गोंयांत ते बरें काम केलें. आतां हाजी फुडली डिटेल्स तुमकां आमगे थंय पुरुषोत्तम पांडुरंग कामत सर एक गेली जवळजवळ 55 वर्सां शिक्षण क्षेत्राशी जुळलेले आसा आणि 23 वर्सां ही विद्याभारतीशी आमचे निगडीत आसा. आणि त्यांच्यानी जे शिक्षण क्षेत्रांत विद्याभारतीच्या उत्कर्शा खातीर जे कितें काम केल्लेलें आसा ते खूब उल्लेखनीय आसा आणि ते खूब कमी लोकांक अशें खबर आसा शिक्षण क्षेत्रांतल्या. तांची पर्सनॅलिटी आसा ही खूब युनीक आसा आनी ते सदांच आपलें काम करतना आपूण केन्नाच फुडें रावना, ते फाटल्यान आसता. त्यामुळे ती व्यक्ती आसा ती एक सगळ्यांच्या मुखार येवपाची आणि तांचे कितें गुण आसा शिक्षणा संबंधी तांचे जे वैशिश्ट्य आसात ते सगळ्या जनतेकूय कळपाक जाय, सगळ्या शिक्षण क्षेत्रांतल्या. हो आमची एक उद्देश आसा की ज्याच्यामुळे आमी सरांचो सत्कार करचो सोदता. आमी सरांक सगळे गुरुतुल्य अशें मानतात आणि त्यांचो सत्कार हो एक उचित विद्याभारतीन उचललेले पावल आसा आणि तांकां खूब तांचे माझे विद्यार्थी
तांचे शाळेतले शिक्षक तसेच इतर प्रतिष्ठित नागरिक हांच्यांनी खूप उत्स्फूर्तपणे प्रतिसाद दिल्लो आसा. तर आम्ही हो प्रोग्राम 23 तारखेक सकाळी धार्मिक विधी आसतलो तांच्या नवदुर्गा टेम्पल मडकय हांगा सकाळी, आणि मागीर दनपारां तो प्रोग्राम सोंपलो की मागीर सांजचे 4 वरांचेर कला अकादमीन जाहीर कार्यक्रम आसतलो. आणि हाचे मुखार हांव विनंती करता आमचे संरक्षक प्राचार्य वेलिंगकर सर की तांच्या नांवां विशेष उलोवपाचें. कामत सरांचो सन्मान हो गेली 25 वर्सां विद्याभारती गोवा हे गोंयान एज्युकेशनल फिल्डान काम करता. आमकां खबर आसा की डायसिसन सोसायटी सगळ्यांत चड शाळा चलयता हांगा, पण नेक्स्ट आतां जें आसा तें 70 शाळा विद्याभारती गोवा गोंयभर सगळ्या तालुक्यांनी मेळून चलयता आणि एफिलिएशन विद्याभारती कडेन आशिल्ल्यो अश्यो 150 संस्था आसात ज्यो एफिलिएटेड आसात. तर ह्या सगळ्या संस्थांचे मिळून काम करणारे म्हणून पुरुषोत्तम पांडुरंग कामत एक ह्या निमित्तान आमी तांकां 1 कोटी रुपयाची थैली समर्पित करची अशें दिलां, ठरयलां. ती थैली म्हणजे तो सगळो पयसो हे गोवा विद्याभारतीचें काम जें आसा संघटनात्मक तें मजबूत करपाच्या दृश्टींतल्यान उपयोगी आसा. ताचें कारण हे पुरुषोत्तम पांडुरंग कामत जे आसा, कामत सर म्हणून पॉप्युलरली नोन, तांणी हें काम करपाक जाय म्हणून प्री मॅच्युअर रिटायरमेंट घेतलो हेडमास्टर्स पदाचो. मागीर भुरगीं मोठी जालीं आनी सेटल जाल्या उपरांत ताणें सगळ्यांक सांगलें की हांव आतां घरा रावपाची गरज ना, तुमी पळयतले सगळें. तर वानप्रस्थाश्रम जशे घेताले जुन्या काळाचेर, आपल्या भुरग्या कडेन सोंपोवन जाणटेलो वतालो आपल्या अनुभवाचो फायदो बाकी समाजाक करून दिवपाक. तशा पद्दतीन ते आतां तांचें वास्तव्य विद्याभारती गोवाची थंय ऑफिस आसा पर्वरी, थंय रावतात ते. आनी केन्नाय फोन बी आयलो अर्जन्सी इमर्जन्सी कितें आसली जाल्यार घराक अटेंड करता. पण गोंयच्या एज्युकेशनल फिल्डाक पूर्णपणे डेडिकेटेड आणि वानप्रस्थी रावून सुद्धा 24 तास अवेलेबल असो प्रचारका सारखे मिशनऱ्या सारखे काम करणारे कामत सर. एक म्हाका तांच्या म्हणजे एकूण विद्याभारती गोवा ही टीम जी आसा ही त्या निमित्त फोकसान त्या काम तांच्या फोकसान येवचें असो एक उद्देश आसा ह्या हातूंतलो. आनी ताज्या मुळे गोंयभर 12 तालुके जे आसा तातूंत 22 प्रखंड केले आमी. ह्या 22 प्रखंडांतले मेळून 450 लोकांची म्हणजे थंयचे प्रतिष्ठीत लोकांची मेळून ही समिती आसा ज्याचे अनिल पै काकोडे हे अध्यक्ष आसात. तर ती स्वागत समिती येदी मोठी आसा. दुसरें नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी इम्प्लिमेंटेशन सद्या गोंयांत चल्ल्या आनी सरकारची स्ट्रक्चर आसा तें राबयणारी. SCRT बॉडी आसा ती राबयतली, एक कमिटी सरकारी लेवलचेर केल्या ती राबयतली. विद्याभारती गोवा हे 25 वर्सां पयलीं नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसीचो जो गाभो आसा तो म्हणजे पंचकोशात्मक शिक्षण. 5 कोश जे आसा भारतीय शिक्षण प्रणाली प्रमाणे ताजें शिक्षण जें आसा हे आज जरी न्यू एज्युकेशन पॉलिसीन हे सगळे मुद्दे आयले जाल्यार सुद्धा अखिल भारतीय विद्या परिषद भारती जी आसा ताणें 1952तल्यान हें शिक्षण सुरू केलां ह्या टायपाचें. म्हणजे आमी म्हणटाले की शिक्षणान भारतांत शिक्षण आसा पण शिक्षणान भारत ना. इंडियननेस जी फील जावपाक जाय आमकां, कल्चरल एलिमेंट फील जावपाक जाय तो नाशिल्लो. हिस्ट्री डिस्टॉर्टेड जाल्ली आनी त्यामुळे हें सगळें जें आसा हें आतां बरी संदी गोंयच्या शिक्षणीक फिल्डार आसा. तर मोठ्या प्रमाणात प्रशिक्षण दिवन गव्हर्मेंटाची मशिनरी आसाच, पण तातूंतल्यान आमचे कडेन शिक्षण तज्ञ अशें म्हणून जे वळखले वतात म्हणजे केवळ रिटायर्ड हेडमास्टर, रिटायर्ड प्रिन्सिपाल म्हणजे शिक्षण तज्ञ न्ही, जाणे काही प्रयोग केले शिक्षण क्षेत्रांत आनी ताजो फायदो प्रयोगाचो बाकीच्यांक जाल्या अशे 90% लोक हे विद्याभारती गोवाचें काम करतात. आनी आमी सगळे मेळून हे वर्सभरान
ही स्ट्रक्चर गोंयभर करून म्हणजे तालुका लेवल सुद्धा अश्यो टिम्स तयार करून प्रशिक्षण जें चलता ट्रेनिंग जी चलता ह्या हातूंतल्यान कित्याक न्यू एज्युकेशन पॉलिसी म्हणजे नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी ही आतां पर्यंत अशा पद्दतीचें एज्युकेशनूच नाशिल्लें फुडें मोठें आशादायक चित्र जातलें केन्ना जर तें इम्प्लिमेंट जालें जाल्यार मोठ्यो मोठ्यो सरकारी योजना फेल कित्याक जाल्या इम्प्लिमेंट करणारो ह्युमन रिसोर्स जो आसा हो सारको ना म्हणून तर त्यामुळे ताका ती योजना चलोवपाक पोषक अशा प्रकारची ज्या प्रकारची ट्रेनिंगां जाय ती ट्रेनिंगां आमी ह्या विद्याभारती गोवा तर्फे दितले आणि ताजो एक सिंबल म्हणून ज्या मनशान समर्पित भावनेन काम केलां सुरवाती पासून ते आतां पर्यंत गेली 25 वर्सां ते कामत सरांचो सत्कार हो त्या निमित्त एक आसा 2 गजाली एक कामत सरांचें उदाहरण दोळ्यांसमोर येवचें म्हाका सांगपाक आनंद जाता की कामत सरांनी प्री मॅच्युअर रिटायरमेंट घेतलो आनी काम केलें मागीर तांकां तातूंत शक्य ना 24 तास आसपाक जाय आपूण एवेलेबल थंय म्हणून तांणी घरदार थंय आसतना सुद्दां ते सोडून स्वता रांदून जेवतात ते थंय आनी ऑफिसान उपलब्ध आसता गोंयची आमची 70 संस्था ज्यो चलता तांचें कॉर्डिनेशन ते करता ह्या सगळ्या हातूंतल्यान आनी दुसरें म्हणजे आतां तांचें मॉडेल घेवन म्हणजे कित्याक समाजा समोर मॉडेल येवंक जाय अशें दिसता 2 मनशां आतां पर्यंत व्यक्ती शशांक कामत म्हणून गव्हर्मेंट पॉलिटेक्निकांतलो आर्किटेक्ट तो टिचर गव्हर्मेंट पॉलिटेक्निकाचो ताणें ह्या विद्याभारतीचें काम करपाच्या दृश्टींतल्यान प्री मॅच्युअर रिटायरमेंट घेतलो म्हणजे 6-7 वर्सां ताका उरल्या रिटायर जावपाक पण आतां पुरो जालें जोडटा बिडटा तें पण हें काम जें आसा विद्यादानाचें किंवा प्रशिक्षणाचें विद्याभारती गोवाचें तें करपाक जाय आमचे कडेन आनी एक कार्यकर्ती आसा की एडवोकेट रोशन सामंत म्हणून ते लिगल प्रॅक्टीस करणारे लॉयर ते ताका इंट्रस्ट दिसलो ह्या कामात डॉक्टर जशे डॉक्टर आसून शैक्षणीक कामान आसा इंट्रस्टेड ते वेळ दितात आपलो तशें ते वेळ दिवपाक तयार आसा म्हणून ताणें सांगलें ताका आमी गोंयचे शिशु वाटिका प्रमुख केले गोंयचे शिशु मागीर ते सगळ्याक फिरूंक लागलें हातूंतल्यान आनी मागीर ताणें घरा सांगलें की म्हाका हो लिगल प्रॅक्टीस आनी तें अशें जमचें ना हें मोठें काम आसा त्यामुळे हांव लिगल प्रॅक्टीस सोडल्या जाता काय म्हणून घरच्यांनी सगळ्यांनी ताच्या घोवान सासऱ्यान बी ताका पूर्ण परवानगी दिली तूं सोड आनी विद्याभारती गोवाचें काम कर त्यामुळे विद्याभारती गोवाचें कार्य कामत सरांच्या त्यागा बरोबरूच फोकस जावचें अशा पद्दतीचो दुहेरी हेतू ही समिती आनी थंय 2 भाशणां जातलीं प्रमुख भाशणां जीं आसा एक हांव उलयतलो कित्याक कामत सरांक वळखता म्हणून क्लोजली आनी एक अखिल भारतीय विद्याभारतीचो उपाध्यक्ष जो आशिल्लो आमचोच गोंयकारूच आनी सगळ्यांक परिचीत अशें दिलीप बेतकेकर ते देशभर भोंवतात सगळ्या स्टेटींनी वतात ते तांचे कार्यक्रम जातात प्रशिक्षणाचे कार्यक्रम जातात आनी खूब संस्था तांकां आतां आपयतात त्यामुळे ते आमचे मुख्य मार्गदर्शक आसा तांचे त्या हाज्या वेळार भाशणां जातलीं आनी कामत सरांचो सन्मान तर विद्याभारती गोवाच्या अदर एक्टिविटीज कितें आहा त्या बद्दल तुम्ही कितें सांगू शकता आतां पर्यंत कितें जालें जाणा सुरवात ताची जी